हांव म्हाका कंप्युटर क्लासीक वयता आनी थंयसरल्यान भायर सरलें आनी मार्केटाक पावलें आनी थंयसरल्यान तो फाटल्यान लागलो भायर सरतना मेरेन आनी भायर सरलें जाल्यार थंयसरूच तो दिसलो। मागीर हांव बसीन गेलें, थंयसर बसलेलें बसीनूच आनी तो थंयसरूच रावंड मारतालो। आनी मागीर हांव म्हाज्या फ्रेंडाक कॉल करून सांगलें की तो हांगासर पावला म्हणून। मागीर तेणेन ते ड्रायव्हराक कॉल करून सांगलेलें की अशें आसा पळय कोण तरी थंयसरूच भोंवता म्हणून। आनी मागीर तेणेन ताका पयलें आनी ते फोटो बीन काडलेले आनी तेंचे तेणेन ताका धाडले आनी तेणेन एका धाडले ड्रायव्हराक आनी तेणेन पयलें आनी धरलें ताका आनी मागीर विचारपाक लागलें की तूं खंय वयता काय म्हणून। तो म्हणपाक लागलो आपूण BMC वयता म्हणून आनी चेडवाचे फाटल्यान कित्याक लागलें म्हणून विचारलें। मागीर कितें थंयसरल्यान धांवलो तो मार्केटीन भितर गेलो आनी तेजे फाटल्यान ही सुद्दां धांवली आनी तो गावूंक ना। आनी मागीर आतां बस सुटली, हांगासर पावलो सुद्दां आनी तेन्ना तो धांवलो तशें आनी ते थंयसर धरलें आनी ताका मारलें। थंय न्ही तो बसीन आसलो ना बसीन बसलो तो, तेका भायरूच आसलो तो, बसीच्या भायर भोंवतालो थंयसर। खंय हे म्हापशान म्हापसा बस स्टँडाचेर? तूं खंय वयता कंप्युटर क्लासीक? हांव ते KFC आसा पळय तिच्या ऑपोजीट आसा पळय खोर्ले, थंयच्यान तुका तो फॉलो करी करी बस स्टँडाचेर येयलो? ना ना थंयसरल्यान न्हू, आमी मार्केटान पावले पळय तेन्ना तो थंयसर पळयलो आनी थंयसरल्यान बस स्टँडा कडेन फॉलो करून गेलो। बस स्टँडाचेर फॉलो करपा लागलो? हेज्याक पयलीं बीन तो तुमकां फॉलो बीन करतालो बीन काय फर्स्ट टायम? फर्स्ट टायम। कितें मिसबिहेव बीन करपा लागलो? ना ना तें कांय करूना, फक्त तो पळोवन पळोवन फाटल्यान येयला। तुका फॉलो करीत रावलो? कितें सिग्नलां बीन करतालो बीन ना अशें? तें कांय करूंक ना, फॉलो करून येयला। ते गोंयत रावल्ले आपली खोर्ले आनी पब्लिकांनी एका मनशाक धरलेलो आसलो। तो मध्य प्रदेशचो म्हणटा आपूण, ताचे ID बिडी कांय ना, ओनराचें नांव मोबायल नंबर कांय खबर ना म्हणटा। आनी ताणें एका चलयेची खंय छेड काडलेली म्हणून बशीकारांनी धरलेलो ताका। आनी आमी थंय पावले तेन्ना तो ऑलरेडी धांवपाचो ताणें 2-3 वेळा प्रयत्न केला, पब्लिकान ताका परतो धरला आनी मागीर आमी ताका गाडयेन घालून पुलीस आयले थोड्या वेळान आनी आमी गाडयेन घालून ताका म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर हाडला। तर आयज अशें आसा, कालूच आमच्या कडेन हांगासर वुमन्स सेफ्टी हें जाल्लें आसा, डे जाल्लो आसा, तरी पण आयज आमच्या गोंयांत हें सगळें कितें चल्लां, भायले लोक येतात आनी ह्या वयल्या वयर हें आतां कितें चल्लां, नांव आतां गोंयकारांचें काम करून वता भायले। तर हें सगळें खंय तरी रावपाक जाय, गव्हर्मेंटांनी हाचेर बरेचशें लक्ष दिवपाची गरज आसा। आयज सगळे कडेन जें कितें चल्लां तें खूब कितें चुकीचें आसा। तर गव्हर्मेंटान ह्या कडेन स्ट्रिक्टली लक्ष दिवचें, कितेंय जर अशें कितें आसा जाल्यार ताचेर लगेच एक्शन घेवची, इतलेंच म्हणणें आसा। पुलिसांक कितें सांगूंक सोदता आतां हेजेर? पुलिसांक हें आसा की ह्या गजालीचेर पुलिसांनी स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाची गरज आसा। ताका कसलीच ताचेर काकूट करप ना, तो खंयचो मनीस, कितें मनीस, ताजे कोणी साथीदार आसा। आयज ते एका चलयेचे फॉलो करताले, कदाचित आनी तांचो ग्रूप आसूं शकता, चलयांक फॉलो करप, तांचे कितें तरी फाल्यां तांकां तांचे व्हिडिओ करप, ब्लॅकमेल करप, अशें कितेंय गजाली जावं शकता, कळ्ळें न्ही। आतां तो एकटोच आशिल्लो ओके, पण आनीकूय ताच्या बरोबर ग्रूप आशिल्लो, ताजे आनी कितें ग्रूप आसा, हाची सगळी इन्क्वायरी पुलिसांनी करपाक जाय, इतलेंच सांगचें आसा। नांव कितें तुमचें? जितेंद्र पै।